मिसाउ काम ते सुमिया छे जिजू साला ते मुझे मोगा छे आपैता मोगणी सेवा करून शाश्वत अनुभव सडून ताजा मोगासो आज हमचा पिरगजेन वोड संभ्रमसो दीस ह्या बागी दिसा आमची कालसा आणि मोना धन्य देवाक होगोळ शितात श्रीमान डेव्हिड लोबो आणि श्रीमती फ्लोरिन लोबो हंसो पूत अजय लोबो बरेली देसिसीन येसगी मिसाव करूंक अभिषेक जाल्लो एप्रिलच्या 21 तारखेक येसगी दिक्षा घेऊन आज पवित्र मिसाचे अर्घ बलिदान भेटूंक आपल्या आवय बापय आणि कुटुंबा संगी आयतो झाला एजाक पण देवाच्या महिमेक लाभचे वर्तें देणे लोकांची मागणी आणि बलिदाना सर्वेश्वरा देवाक भेटून ताजी कृपा विविध सक्रमंता मरिफात ताज्या परजेक मेळशी करूंक एक हातीर जावन पावले हे ख्रिस्ताचे मिसाव हाती घेताना ताजे खातीर मागया देव ताज्या मिसावांत भरपूर बेसावांदी बरोवणी सदांच राखून वरोंदी ताजे मिसाव फळा बरी जमचे खातीर मागया हे देवी कापणे फाव केल्ल्या धन्य देवाक अर्घां दिव्या तशेंच आमच्या पिरगजेंत आनी कुटुंबांत देवी कापणे आणखी फुलों दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया
बापाजी एनी पुताजी एनी पवित्र आत्मा जी नावी आमेन। आमचा सुमिया जिसु ख्रिस्त ची कृपा देवा सो मो आनी पवित्र आत्मा सो एक वर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू। तू मेलकी सदेकाचा वर्गासो याजक निरंतर You are a priest forever in the order of Melchizedek. In the Udrayachin Utra, Kirtan 110, the Vakyans Charatan, Ebre Vangbore Ilya Putrant, Adyai Sat, Satrantam Kavasung Meltat, Aniti Utra, Jesu Christak, Amcha Param Yazak Montaka, attribute Kelyant. तीन कारण आसात जिजू क्रिस्त आमचो परम यजक कित्याक म्हळ्यार पयल्यान पयलें मेलकीजदेक म्हणलो शब्द मेलेक आनी जदेक मेलेक म्हळ्यार राय इब्रू भाशेन आनी सदेक म्हळ्यार न्याय कर्त जिजू जावन आसा न्यायनितीचो राय किंग ऑफ सालेम म्हणटात सालेम म्हळ्यार शांती येस आयजाया प्रवादीन जिजू विशांत सांगिल्लें आसा अध्याय 32:7 यू आर ही इज अ किंग ऑफ पीस एंड रायचसनेस म्हूण आनी दुसरें जावन आसा जिजू क्रिस्त आब्रामाच्या की ओडलो कित्याक म्हळ्यार जेनेसीस उत्पत्ती ग्रंथांत अध्याय 14:17 म्हणटा आब्रहामान मेलकीजदेकाक खाणेक दिल्ली आमी पळयता आब्राहाम ताच्या की ल्हानसो जाल्ल्यान ताच्या व्हडल्या याजकाक ताणे खाणेक दिल्ली त्या देखून तो जेजू क्रिस्ताच्या की व्हड आब्राहामाच्या की व्हड जेजू क्रिस्त कित्याक जेजून सु सांगला जो हांवच्या 8:53 वाक्यांत म्हणटा बिफोर एब्राहाम वॉज आय एम म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आब्रामाच्या पयलें आसुल्लो आनी तिसरें कारण जावन आसा मेलकीजदेकाची खंयची जिनियोलॉजी वा वंशावळ आमकां कळीत ना म्हळ्यार तो खंय तान आयिल्लो खंय गेलो हाचे विशयांत आमकां खंयचेच पवित्र पुस्तकांत आमी पळयना जाल्यार त्याच भशेन जेजू क्रिस्ती खंय तान आयिल्लो खंय आसा खंय वेतलो तें आमी जाणाव आमकां केवल ताचें मनशापण मात्र आमी जाणाव आमी म्हणटा जेनी तोरी आनी जेनी तोक्वे जनरेटेड एन जनरेशन इज द सेम आनी त्याच जेजू क्रिस्ताच्या मेलकीजदेकाच्या वर्गाक जेजू क्रिस्ताक भरती केला आनी ताका एट्रिब्यूट केला आनी त्या वर्गाक म्हाकाय देवान विसून काडला आनी एक याजाक केला आनी ह्या याजाकपणाक हांव देवाक अर्गान दिता आसतना तुमी म्हजे सांगाता देवाक अर्गान भेटोवच्याक हांगासर आयल्यात त्या देखून हांव तुमकां काळजांतान आभारी आनी आयच्या दिसा म्हज्या खातीर आनी म्हज्या मिसावा खातीर म्हज्या याजाकपणा खातीर देवा लागीं मागोवंक तुमचे लागीं विनंती करता हांव हांगा आसल्या सर्व याजाक बापांचो धर्मीक भाव भयणीचो कुटुंबादारांचो सोमेस्तांचो हांव स्वागत करतां आमी पतकी हे मिसाचें बलिदान कालत्या आनी नितळ काळजान भेटोवच्याक ताची कृपा आमकां जाय आनी आमी आमचीं पदकां वळखून घेवंक जाय त्या देखून आमी आमच्या पदकांचें बोक्साने मागया आनी देवाची कृपा हे मिसाचें बलिदान बऱ्या रितीन करूंक देवा कडचें मागून घेवया ह्या पवित्र रितींत फावो ते बरी वांटो घेवच्या खातीर आमचीं पदकां आमी वळखून घेवया हांव पदकी तुमकां भाऊ भयणीनो सांगता
उमसो अपराध उमसो अपराध उमसो बोल अपराध या पसुत बगे वसान संपार मरिये सगया के तुतना भक्ता आणि तुम काम बाव बहिणीनो मुझे कधी रामच्या सरस्वराज बघी विनंती करा म्हणून प्रार्थना मागता. सर्पदा देव आमची काकुळ करू आणि आमची पातकां बोकसून आमकां ससनाच्या जिवीताक पावो. मोगाळा देवा तुझ्या एकल्या सुपतान परमाने ससना सोया साक तुवें केलाय जांका ताने सेव आपले सेवक आणि पवित्र गुटाचे मोनियारी करून दवरल्यात ताने विश्वासी पुणी आपले मोनियारपण पळिशेंकर आमच्या सोम्या तुझ्या पताची सुवरवी तो खरो देव तुझे सुवें पवित्रत्मेच्या एक पोनान जिये ताने रसवर सलेता ससनाच्या ससना. जेरेमिया पुस्तकांतले प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. सरस्पराचे उतर म्हाका पावले. आवयच्या कुशव्यान तुका रचच्या आदी म्हाका तुजी वळख आसली. तुजो मोनच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. हांवें म्हणलें हा सरस्पर देवा म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना. हांव एक भुरगो पूण सरस्परान म्हाका जाप दिली. हांव एक भुरगो अशें म्हणू नाका. जांचेशी हांव तुका धाडटां तांचेशी तुवें वचूंक जाय.
जे हांव तुका फरमायता तें तुवें तांकां सांगूंक जाय, तांकां भियेनाका, कित्याक तुजें राखण करूंक हांव तुजें सवें आसा, उलयता तो सुरवेस्पोर. तेन्ना सुरवेस्पोरान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडांत लायलो आनी म्हणलें, पळय म्हजीं उतरां हांव तुज्या तोंडांत घालतां. देवाचें उतर हें.
हेब्रेयन बरयल्ल्या पत्रांतलें वसप बाबा भयणी न्हू हर एक श्रेश्ठ याजकाक मनशा मदलो विसून काडतस आनी मनशाचे तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक पातकां खातीर काणीको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. तस अस्क जाल्ले निमती नेणाऱ्यांक आनी सुकोन पडलेल्यांक तो कणवळाय दाखोवंक शकता. आनी हेस अस्कतकायेक लागून जशें परजेच्या पातकां पासत तशें आपल्याच पातकां खातीरय ताणें बलिदानां भेटय जाय. आरोणा बरी देवान आपयलें करीत कोणीय मनीस ही व्हडवीक आपुणूच हातीन घेना. त्याच फरी क्रिस्तांनी श्रेश्ठ याजकाची व्हडवीक आपणें जावन घेतले न्हय. बगार ताका याजक नेमला त्या देवान ताका म्हणलें, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तशेंच आनये कडेन ताणें म्हणलां, तूं सस्नीक याजक मेलकीसदेकाच्या वर्गासो. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटोवंक सक्तेले लागी बोब घालून आनी दुकां घडोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या माणकुल्या कल्तेपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणें सोंसलेल्या कश्टा वरवीं विदेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्णकायेच्या शिखराक ताका उबारतस ताचें उतर पाळतल्या समेस्तांक सस्नाचें तारणाचें कारण तो जालो. आनी देवान ताका मेलकीसदेकाच्या वर्गाचो श्रेश्ठ याजक नेमलो. देवाचें उतर हें. देवाचें उपकार. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू, तुमचेय सोवे आसू. जुवाव परमाने जेसु ख्रिस्ताची शुभवर्ता. महिमा तुका इसुया. हांव करी दाखवाले आनी म्हजो बाप तोठा माली. म्हजे थंय आसोन फळ दिनातुल्लो हर एक फांटो तो कातरन घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो सड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण भेणता. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मरिफात येदोळुस्स भेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या परी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एक कोटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एक कोटान रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता
आनी जाचे तैं हांव रावता तो एतेस्ट फोल दिता कित्याक मुझे विने तुमी कांयच करूंक सकनान। देवाचे उतर हे आपोने दिल्ल्या देवाक दिन वासनेचे मागणे आपोने दिल्ल्या देवाक दिन वासनेचे मागणे जुवांसो तिसरो अध्याय वळवीस आणि सात जॉन 3:27 देवान दिल्ल्या करीत मनशा लागी कितेंस ना आणि त्या पसोतू आज आमी वो देवाक अर्घान दिवचो दीस आपोने म्हणटा आसतना आपोने काल आज आणि फाल्या या विशयान थोडो नियाळी करया। एक याजक म्हणटा आसतना आपोने म्हणटा आसतना लोकां मदलो लोकां खातीर देवा समोर एक मध्यस्थ जावन वावर करूंक लोकांक देवा सरशीन व्हरूंक आणि देवाची बेसावां लोकांक हाण दिवंक वो वावरी या देव आपोन्या मरिफात हर एका याजकान धर्मिकांनी करूंक आसा। दोन ल्हानशीं घडयता मोगाच्यानो आपोण्या विशांत नियाळ करता आसतना द ग्रेटेस्ट चॅलेंजीस फॉर वोकेशन प्रोमोटर्स म्हणून ल्हानसो एक बूक आसा तातूंत सबार घडितां आसात एक घडीत अशें आसा नांव ताचें जोस मुजीका म्हणून एक घटमूट तरणाटो खंय 25 वर्सांचो देवान ताका भार एक बरो ताळो दिल्लो आनी हो ताळ्या मरिफात आनी सिंगींग करूंक सुरू केलें। मागीर सकास ताका हॉलिवूड इंग्लीश फिल्मांत एक्टर जावनी अवकाश मेळ्ळो खंय वो कंथार म्हणटाना या गायना म्हणटाना पोदां म्हणटासतना लोक विजमीज जातालो भुरती लांब जीव घटमूट आनी बारी सोबीत सडन खंय गेलो म्हूण गोत्तुना खंय लोकांक गोत्तुना वो खंय गेला म्हणून हॉलिवूडांत ते तिकेशे बेजार जाले खंय असोलो एक तरणाटो दिसाणें आतां खंय गेला सबार 8 वर्सां उपरांत परतून प्रत्यक्ष जालो खंय आनी तो वळो वो एक्टर जोस मुजीका न्हय फादर जोस मुजीका जावन आयलो खंय वो सावथ अमेरिकाक वचून एक कापुजीन याजक जावन परतून लोकांक मेळ्ळो ताळो तो सोदता आसा ताची सोबाय कांय उणी जावना पूण आज मनशा थंय इल्लीशी बदलावण जाल्या एक ल्हानशें घडीत त्या तरणाट्याक संवसारांत कितें सगळें ताका आपणायचें आसलें हें आपणायलां हाणें 25 वर्सां प्रायाचेर पूण सडन ताका भोगलें की येंस पावना हाच्या प्रासडीत कांय पुणी हांवें करी जाय एक घडीत। दुसरें एक घडीत हांव बेंगलोर धर्मारा शिकता आसतना CMI पाद्र्याप थंय ते तांच्या एका ह्या साका विशांत सबार पटी म्हजे कडेन उल्लेख तांणी केलो तो ना आतां मरण पावला देवादीन जाला वो तरण भुरगो ल्हान आसतना 7वी जाल्या उपरांत बापाय कडेन सांगून रडलो खंय बाबा म्हाका एक याजक जायचे घरा मस्तू हांसता खंय तांकां मस्तू एकऱ्या कडल्यान रब्बराचें तोट पुरो आसा बापाय म्हणालो खंय पुता आतां वचें नाका तुवें घरा कोण आहा तूं गेल्यार मागीर शिकाप कर पुता म्हळें खंय 8वी जाली 8वी जावन परतून रडलो खंय बाबा म्हाका वसा जाय म्हाका हें पाद्र्याप जायचें बापायन परतूनी तेंस म्हळें खंय आतां नाका पुता घरा आमकां जाय तूं वसा नाका। चेरक्याची 10वी जाली 10वी जाल्या उपरांत चेरक्याचें एकच हट्ट खंय बाबा म्हाका वचें येत आनी तो बापूय म्हणालो खंय पुता तुका एक वावर कर्ण सुमन्याच्या शेतांत पुरासाण जाल्लो एक प्रायस एक नित्राणी जाल्लो याजक जावन हांव पळोवंक आशेतां वस पुता म्हळें खंय धाडलो खंय आनी ह्या याजकान जायतो वावर केलो आनी ते आज जायते जाण ह्या याजका विशांत उल्लेख करतात तसो उडास काडटात पुता तुवें वच येतात आं वच तूं आतां तुका एक सुम्याच्या शेतांत वावर केल्लो पुरासाण जाल्लो तकल्लो जरुल्लो तसलो एक याजक जावन हांव पळोवंक आशेतां हर एका आवय बापायनी येंस आशेलें जाल्यार बारीक बरी गजाल बेलतांगडीक देवापोण्यांत एक विशेश नांव आसा बेलतांगडी तावन एका काळार प्रसिक्युशन आसतना मार पडुल्ल्या वरवीं जावं की पुरो बाकीच्या आमकां सभारांक ते मार पडोंक नातिल्ले तशें जाल्ले वरवीं बेलतांगडीक देवापोण्याक आनी बेलतांगडीक एक विशेश संबंद आसा आज आमी वाचपां आयकालीं पयलें वासाप जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें
सुरूच्यो थोड्यो वळी आमी पळयल्यो. म्हणटा आसतना देव आपयता, देव तर भेद करता. आनी कितें म्हणटा थंयसर, देवाचें उतर म्हाका पावलें, आवयच्या कुशव्यांत तुका रसचे आदीं तुजी म्हाका वळख आसली, तूं जल्मोचे आदीं हांवें तुका पवित्र केलो. हें देवाचें काम. हें कोणें कितें जाय जय, केदळां जाय जय, हें देव येवजन घालता. आमी सहकार दिवचो मात्र. देखून मनशा वरवीं कितेंच जायना, देव ताच्या योजना प्रमाणे तें पोंताक पावयता. आनी कित्या पासो तूं तुका विंचला म्हणटा, राष्ट्रां खातीर तुका प्रवादी कसो हांवें नेमला. आनी तो वळू हो म्हणटा, हा सर्वेस्परा देवा, म्हाका उलोवचें कशें म्हूण कळना, हांव एक भुरगो. चरित्रकार म्हणटा त्या वेळाची प्राय 19 वर्सां खंय, आनी हो म्हणटा हांव भुरगो, 19 वर्सांचो तरणाटो, आनी म्हणटा म्हाका उलोवंक कळना. मागीर आतां करता घालें तो उलोवणूच आसा न्ही गे. आनी परतून म्हणटा, देवा म्हाका उलोवंक कळना, म्हळ्यार तूं कोणाय एकल्याक धाड, म्हाका एकल्याक सोड. पूण सर्वेस्परान ताका जाप दिली, एक भुरगो म्हूण अशें म्हणा नाका. जांचेशी हांव तुका धाडटां तांचेशी तुवें वसोंक जाय. जें हांव तुका फरमायतां तें तुवें सांगूंक जाय. मोगाच्यानो आपोस्तल म्हणल्यार शब्दाचो अर्थच हांवें विसार नवेचें न्ही, म्हाका म्हज्या वडिलांनी धाडचें. आनी खंयसर वडील धाडटा थंय गेल्ले कडेन पुरानंदन जाता. हें समजून घेवंक जाय. तें देखून सुरेस्पर म्हणटा, तुवें वेचें न्ही, हांव तुका धाडटां, हांव तुका कितें फोर्मायतां तें तुवें सांगूंक जाय, तुज्या तोंडांतलें तुज्या बोल्सांतलें न्ही. मुखार कोणाकच भिये नाका म्हणटा, कित्याक म्हळ्यार तुजी राखण करूंक हांव आसा. आज आमच्या नव्या याजकाकी आमी ह्याच उतरांनी धैर्य दिवचें, तुजी राखण करूंक सर्वेस्पर देव आसा. आनी उपरांत सर्वेस्परान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय म्हजीं उतरां हांव तुज्या तोंडांत घालतां. कित्या खातीर घाल्यांत मुखार पळया, उमटून काडूंक आनी मोडूंक, नास करूंक आनी विबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवूंक, सगळ्या राष्ट्रांचेर राजांचेर हांव आज तुका अधिकार दितां. एका याजकाचें, एका धर्मीक भाव भयणीचें वो वावर आसा मोगाच्यानो, कितें समाजांत संवसारांत सारकें ना तें सारकें करूंक आसा. वायटाक संगात दिवं न्ही, वायट हुमटून काडूंक आसा वो वावर हर एका याजकांनी धर्मीक भाव भयणांनी करूंक आसा. हें इदूळ म्हणसर बारीक बरें दिसता आयकूंक, बारीक सोबीत. तुका धाडटा हांव, उमटूंक धाडटा हांव आसा सगळें. आतां मुखल्यो ओळी आज वासुनान वाचपान त्योय वाचूंक जाय. ओळ 11, 12 आनी 13. आतां सर्वेस्पर देव विचारता, जेरेमिया तूं कितें पळयताय? हांवें जाप दिली, हांव एक बादमाचो रूख पळयतां. बादमाच्या रुखाक बारीक एक संकेत आसा. बादमाचो रूख म्हळ्यार समृद्धी, संतोस. आमचे बादमाचे न्ही, आमच्या बादमाच्या सावळी मास जाता. नीज जावन बादमाच्या रुखांत बादमां जातात. हीं खावंक ही जायनात, व्हडलीं ल्हान ल्हान जातात, पोट्टू म्हण येत कोण ना. पूण नीज बादमाच्या रुखाक बारीक ग्रेस्काय असो संकेत आसा. असो अर्थ, तूं गेल्ले कडेन पुरा नंदन जातलें, तुका बरेंपण मेळटलें, आनी हो संतोशान येता. आतां दुसरे पोटी सर्वेस्पराचें उतर जेरेमिया प्रवाद्याक येता, तूं आतां कितें पळयताय? हांवें जाप दिली, हांव एक कतकतलें आयदान पळयतां. ताचो कांट उत्तरे कुशीन बागोवन आसा. काली बादमासो रोग मात न्ही, ती एक कोसू आनी एका कुशीन कतकतचें आयदान म्हळ्यार अणुदाक. गेल्ले गेल्ले कडेन अणुदकान पडलो अणुभवी जाता आनी जायजस. मोगाळ नवे याजक बाबा, च्याच्या पिठ्याचो कल्लार फ्रिजान दवरल्या उदकान भायर येना तो कतकत ह्या उदकान मात भायर येवचो. एका मनशाचो नीज स्वभाव जावं दी, तें लग्ना जिवीत या खंयचेंय जिवीत जावं दी, मनशाचो रंग कतकत ह्या उदकान पडल्यार मात्र कळटा आनी तो भायर येता. देखून दोनी संगती आसात, याजकांच्या धार्मिकांच्या लायकांच्या सगळ्यांच्या जिणेंत बादमासो रोखी आसता, कतकतचें आयदानी आसता. आसा जैस. आनी मुखार भिवची गरज ना. वांजेलाच्या वासपांत आमकां थोडें आपोणें दिलां. कितें म्हणटा जेजू? 4 हंत आसात थंय. फळू दिना, फळू दिता, फळू चड दिता आनी फळू यथेस्त दिता. हर एका मनशान यथेस्त फळ दिजे म्हूण सांगून देव आशेता, जेजूय तेंसा आशेता. देखून आमी कोणेंच आळशी जावंक जायना. बारीक चाप्पे उदकान पडले बरी, तें खालें म्हणटात उदकान पडली कुंखाड म्हणटात थोडे पटी.
काय हालें साहेब तूं उदकान पडल्या कुंकडा बरी करताय न्हय ना तशें करूंक जायना आमी हर एकल्यान सुरसुडी आसा जय यथेस्त फळ दी जय आनी तुमी यथेस्त फळ दिल्ले वरवीं तुमी म्हजे शीस म्हूण सांगून संवसार वळखोवन घेतलो आनी गरजेची वळ म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात आनी म्हजे सांगत आसल्यार तुमकां कोणी आडावंक शकना वो भरवसो सोमियान आमकां दिला वो हर एकल्यांनी मानून घेवचो आनी आतां आपोणें आस मोगाच्यानो देवाक मनशांची विसर पडोंक ना देखून देव निरंतरी ही आपोणें चारू दवरता देवाक आमी अर्घां दिव्या फाटल्या 2000 वर्सांच्या चरित्रेंत आनी आयच्या दिसा संवसार भर 7.5 लाख धर्म भयणी आसात कथोलीक पवी सभेन सर्वणे 4.5 लाख याजक आसात देवाक अर्घां दिवया आमी हे आयच्या दिसाची गजाली पूण मुखार पळयता आसतना थोडे पोटी इल्लीशी कावजेनी जाता आनीक 20-25 वर्सां जाताना भिवची गरज ना पवी सभा देवाची संवसार देवाचो तो चलयता ताचें काम तरी आमकां एक आपोणें थोडे पोटी एका रितीचे कावजेनी भिरांत बेजाराय दुखी भोगता बेळें बरें आसा पूण उर्बेवन तूं हात वावर करूंक उणें आसात ह्या विशयान ती समजून घेवचें म्हणटना देव आपोण्याचें मूळ जेजू क्रिस्त तो सगळें करता पूण आमी ताचे सांगाता आमचो वावर इल्लोसो दिवंक आसा कितें आपोणें फाल्यां म्हणटा आसतना हांगा आसल्या सोमेस्तांनी मोतीन दवरूंक जाय अरे एका आवय बापायनी मोतीन चिंतूंक जाय आमच्या कुटुंबान धांवन देवा तूं देव आपोणी फुलय खंयसर जेजूची वळख ना आज आमकां चरित्रां हिस्ट्री सांगता आसा की सर्वणें 27,000 to 30,000 लोकान आज जेजूचें नांव आयकूंक ना खंय त्या लोकांकी जेजूची वळख दिवंक जाय आनी ह्या पासो तूं उर्बेवन तूं सरले आनी सलयो आमकां जाय काली 8वी 9वी 10वेंत ह्या पियुसे दासचें न्ही बरें शिकाप शिकल्लें बऱ्या कामार आसचें ह्या लाखांनी गोळचें सैरीक जायनातिल्लें हे दोळ सैरीक जायनातलें तसल्या तरणाट्या सल्या सलयांनी बरें मोंड दाखोवंक जाय आनी कोण तुमचीं वडिलां आसा तुमचे भुरगे बऱ्या कामार आसा जाल्यार तांकांय तुमी मोतीन घाली जाय पुता तुवें कित्याक एक याजक जावंक नजो तुवें कित्याक एक धार्मीक भाव भयण जावन सोम्याची सुवार्था परगट करूंक नजो हें तांकां आवय बापाय म्हणटा आसतना युवाजनांनी तरणाट्या तरणाट्यांनी तांणी मोतीन धरूंक जाय म्हजें शिकाप जालें हांवें कित्याक एक याजक जावं नजो धार्मीक जावं नजो म्हणून तांणी तांकां एक पंतावान घालूंक जाय आनी आमी जो कोण याजक जाल्यांव आमी प्लास्टिकाचीं फुलां जावंक जायना आज म्हणसर प्लास्टिकाच्या फुलाचेर पिसोळीं येवन बसुल्लीं हांवें पळोवना म्हणटना आमी बारे उल्लास भरीत आसा जंय आमी बारीक बेजारायेन 4 दीस जेवनातल्या भशेन करूंक जायना आमी बारे उल्लास भरीत आसा जाय आमकां पळयतना भुरग्यांक बोगा जाय म्हाकाय एक पात्र्याप जाय जाय म्हाकाय एक सिस्टर जाय जाय हें आमकां पळयतनाय तांकां बोगा जाय मुखाच्या न्हू हर एका दिसा घरांत ह्या दिशेन इल्लेशें मागणें आसूं दी कित्याक म्हळ्यार आमी अस्कत लोकां मदलें लोकां खातीर देवा वजेर म्हणटा आसतना अस्कत काय आसा उणेंपण आसा हर एका दिसा तेरसा वेळार एक आमच्या बापान मानमोरये जो कोण याजक धार्मीक भाऊ भयणी जाल्यान तांचे पासून तूं मागोंक विसरनाकात निमाने एक वाक्य मोगाचें न्हू भगेवन तूं जुवांव पावल दुसरो तो परतून आनी परतून धांबून म्हणा लागलो संवसाराक क्रिस्त जाय आनी क्रिस्ताक दिवंक धार्मीक आनी याजक जाय The world is in need of Christ and to give that Christ we need religious sisters and religious priests as well as diocesan priests. Samsarak Christ jai ani Christachi olok diunku amkan dharmik tashens yazak jai. Amen. मोगाचेनो मागा तुमी घेतिल्यात सदां तुमकां मेळटलें आनी बडया तुमकां उक्तें जातलें म्हणल्या सोम्याच्या उतराचेर भरोसो दवरून आमची मागणी ते सांवां आतां सोम्या मुखार दवरया
तुमची जवाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक मोगळा बापा पोवी सभेच्या मणयारांनी आपल्या मोगा आणि सेवेच्या वावरा मुखांत तुझी शुभ वार्ता सगळ्या संसाराक परगट करच्याक तांकां बळवंत कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक तुवें तुझ्या सेवेक सेवाक जावन बाप अजयक विन काढलाय ताका ताच्या शेतात वावरूंक सर देण्यानी बर ताणी आपल्या पुत्रांनी करण्यानी तशेंच देखी बरेत जिनेनी जिने मुखांत समाजाच्या सर लोकांक देखी बरी कर म्हूण मागता बापा आजयच्या आवय बापायक आणी भावाक ताज्या आतां समर्पिल्ल्या तांणी आपल्या पुताक तुज्या सेवाक अर्पिल्ल्या आशिल्ल्या तांकां त्याग भरपूर वाट वांटोवनी आशिर्वाद दी म्हणून मागता वो बापा आजयक याजक आपोवण्याक प्रोत्साह आनी तरबेती दिल्ल्या सर व्याजकांक धर्मीक भयणीक दानींक तशेंच उदार मन दाखयल्ल्या सर्वांक तुज्या आशिर्वादांनी आनी तांच्या जिणेंत सुख संतोश फावो कर म्हूण मागता हांव बापा आख्या पोय सभे खातीर मागया आमच्या पापा साहेबाक याजकांक धर्मिकांक तशेंच सर भावार्थी लोकांक तुज्या उतरा आनी जिणेच्या प्रेरणान सलय म्हूण मागता हांव ह्या एवकरिस्ताच्या बलिदानान भाग घेतल्या आमकां सर्वांक तुज्या कृपे देण्यानी बर आमचे जिवीत मोगाचे आनी सेवेचे हातीर कर म्हूण मागता मोगाळा बापा मागता आमी आमच्या कुटुंबांत सरिल्ल्या कुटुंबाच्या संध्या पासत तांच्या आत्म्याक सस्नीक विशयो दिवन तुज्या राजांत घे म्हूण परतून मागता आमच्यो सर्व खासगी ते सवा मागणी आतां आमी मावन रुपी सोम्या मुखार दवरया विशेष कर्ण आमी भोव देव आपोवण्या खातीर मागया सर्वेश्वरा देवा आमी जायती मागणी तुज्या मुखार दवरल्यांत आनी सभार आमच्या काळजा मोनांनी आसात देवा ती आयकून घे आनी ती भरपूर करूंक तूं आमकां आदार दी हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी She
मुझा मुगाचनो मुझे आनी तुम छे बलिदान सर्प दे बबाक मन तत सले जाओ मनो मगात देवा आमच्या बापा तुझ्या यजकांनी तुझे वेदी भोवती तुझी भक्ती आणि तुझे परचेची सेवा केली तुझा केली तुका जाय तांची सेवा तुका सदांक मनशाक आणि तुझे पवित्र सभेन तांणी तांक तसले फळ दिवच्याक या पवित्र यज्ञ वरवीं तांकां बोळ मेळूं हे आम्ही मागतांव तुझ्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस पर तुम छे सोवे आसो तुम छे सोवे आसो आम छी कर जाओ बारुया आवी सर्वेस पर आवे उमाना सर्वेस पर आकाम छा देवाग दीन वासुया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व कल्याणी आम्ही तुका वाकनुंग फावो ओ कायदो नीतीसो आणि आमच्या फायद्यासो पुनदी करून या उत्तम कळार तुझी महिमेची कीर्ती आणि वाकनी वर्त्या भजन आम्ही कची कित्याची सुसलो आमची पासकांची बली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकांचो लांब युग संपलो विभाडलो संसार नवो जालो आणि मनीस पर संपूर्ण काय एक पावलो देखून पासकांच्या संतोषाच्या उल्हासता सुखलो संसार आणि सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखा सर्वेश्वर तो सर्गानी
बापा तू करोस पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरून सोसूं वेचारी ताणें उंडो घेतलो ताका तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची तेच परी जेवण जसस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आंतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्यानी सस्नी खरारचें हें रगत पातकांचे बोक्सांनी मेळचाक तुमचे पासो तूं आनी सोमेस्त मनशा पासो तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करा भावार्थ सो गुड पर गठूया बापा जेजूच्या मरण असो आनी पुन्हा जिवंतपण असो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवितासो उंडो आनी सडवणेची काळस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मातसो मेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पडा आख्या प्रतिमेचेर विस्तारिल्ले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पीट आमच्या गवळी बापा आनी सगळे ह्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवनपण असो बरो असो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळेवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आमकार मरये देवाच्या माये संगाती भगवान जुजयती सोपती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काणी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सास्तांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पुना सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया
सर्वेस परा सर वाइट अंतली आमक अनिवार दया करून याची वितान सवस कायम कांदी सर्गिंचे बाग आणि आमच्या सरोंदरा जेजू ख्रिस्त चयेने बरवो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजेर उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय आणि सर वाकातांतली वाटय कित्याक राजवट की पदवी आणि महिमा तुझी सस्नाच्या सस्ना सोम्या जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या बवार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताई सस्नाच्या सस्नाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ओसू जेजू ख्रिस्त म्हाका मेलकी जगीच्या वर्गाक भरती केल्लो देवाची ह्या शेळेच्या जिवनाक आपयली आम्ही सर्व सुभागी जी
से उची भूखे उची ना ताचे रगत करे स्पीवन संसार दीता जी उतरा
प्रार्थया प्रीतीचा बापा आम्ही भेटेला आणि सेवला ती बली तुझ्या याजकांक आणि सगळ्या बवार्थ्यांक तुझे दैवीक जीवित देव या संस्काराच्या बळान तुझे याजक मोगान सदांकाल तुका एकवटून आसूं आणि तुझे सेवेंत विश्वासी राहूं हे आम्ही मागतांव तुझ्या पुता जेसूचे नावे फादर आजयन मिसाचे बलिदान आता भेटयले आमचे मिसाचे बलिदान जातस अकरेच्या कांतारा उपरांत सकड याजकांनी एका तस्वीरा बसवतो याजकाच्या आवय बापाय सवे मुखार रावचे आणि उपरांत आम्ही सकडांनी हॉलाक वेचे उरले फोटोग्राफ पुरा इगर्जी भायर करच्यो हांव आयच्या दिसा आभारी जावन आसा धनिया देवाक आनी दिनवासनीची उतरां ते हॉलांत हांव सांगतलो तरी पूण आयच्या दिसा लितुर्जी केल्ल्यांक आनी बरोसो नियाळ आमकां ह्या जागपणाचे वयर दिल्ल्या फादर क्लिफर्डाक आनी म्हजे सांगात आसा भेटवणी भेटयल्ल्या सर्व ह्या जागांक आनी कोयारिस्तांक आनी सोमेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ जो भी लोग बरेली से अलाहाबाद से और लखनऊ आगरा धर्म प्रांत झांसी धर्म प्रांत मेरठ धर्म प्रांत और राजस्थान के धर्म प्रांतों से लाइव स्ट्रीम करते हुए मेरे साथ मिस्सा में जुड़े हुए सभी को मैं आभार प्रकट करना चाहता हूँ और धन्यवाद देता हूँ सबों को जय यीशु की। और इसके साथ ही मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ मेरे धर्माध्यक्ष जी को इग्नेशियस डिसूजा को और बरेली धर्म प्रांत के सभी पुरोहितों को सबको धन्यवाद सरस्पोर तुम चे सोवे आसोम सर्पदार देव बाप पुत आणि पवित्रात्मा तुमका आशीर्वाद दे वसून याद क्रिस्तच्या शांतीन तुमका धाडता देवाची
देवा, तुमच्या स्वनंतले, बापाचे पुताचे ने पवित्रत्मेचे नवी आम।